तो आमकां राखता, आमचो सांबाळ करता आनी आमचेर नदर दवरून तो आसा. 18वें स्तोत्र आनी ताची दुसरी ओळ आतां आमी वाचुया. मोगळा बाबणानो, तुमी तर जाणाच की आमी स्तोत्राच्या पुस्तकाचें शिकप करतात म्हूण. 17व्या आविसराच्या 1 ते 4 ओळीचें आमी शिकप केल्लेंच आसलें. फाटल्या कार्यावळीन ह्यो ओळी आमी पळयल्ल्यो आसल्यो. तर आतां मुखावेल्या ओळींचें शिकप आमी करुया. तर पयले सुवातेर वाचुया 17व्या स्तोत्राची 5वी ओळ. म्हजीं पावलां तुजे वाटेक धरून आसात, म्हजे पांय निसरले ना. हांवें तुका उलो मारलो कारण हे देवा तूं म्हजें आयकता. म्हाका कान दी, म्हजें म्हणणें आयक. दाविदाक खबर आसलें की देव आपणाचें मागणें आयकता म्हूण. मोगाळ बाबणानो, हें सोच जावन आसा. जो दाविदाचो देव तोच आयज तुमचो आनी म्हजोय देव जावन आसा. आमच्या संकश्टाच्या वेळार तो आमच्या आदाराक येता. दोनया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तो आमच्यो गरजो भागयता आनी सगळ्या संकश्टांतल्यान सुटका फावो करता. जेजू क्रिस्तान जोआच्या शुभ वर्तमानाच्या 16व्या आविसराच्या 24व्या वळीन कितें म्हटलां तेंच पळोवया. त्या वेळार हीं उतरां ताणें आपणाच्या सिसांक म्हटलेलीं आसलीं, पूण आयज हीं उतरां ताणें तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत म्हटलेलीं आसा. आजून पर्यंत तुमी म्हज्या नांवान कांयच मागूंक ना. मागात आनी तुमकां मेळटलें आनी असो तुमचो आनंद पूर्ण जातलो. आपणाच्यो बासावण्यो पूर्ण करणाऱ्या दोनया देवाचो अनुभव घेवप खऱ्यांनीच फायद्याचें जावन आसा. संकश्टाच्या वेळार ताच्या थारणाचो अनुभव घेवप खूब आनंदाचो असो जावन आसा. मुखार 17व्या स्तोत्राच्या 7वे वळीन आनी 8वे वळीन तो कितें म्हणटा तें आतां पळोवया. तुका शरणाक येतल्यांक तूं निवारता, तर तुजो व्हड मोग आतां सोबे माजर दाखय. तुज्या दोळ्यांतले बावले परी तूं म्हाका राख. तुज्या पाकट्याच्या खाला तूं म्हाका लिपय. दाविदान हे मागणें करच्या पयलीं जेन्ना सोरेस्परान इस्रायल पोरचेक इजिप्तांतल्यान गुलामपणांतल्यान भायर काडली तेन्ना ताणें अशेच तरेन ताचेर भावार्थ दवरलो. सुटकेचें पुस्तक 19 आविसर आनी 4 वळ. इजिप्ताच्या लोकांचें हांवें कितें केलें तें आनी तुमकां गोणीच्या पाकट्याचेर बसून हांवें म्हजेशी कशें हाडलें हें तुमी पळयलें आसा. आनी जेन्ना दाविदान हें स्तोत्र बरयलें तेन्नाय ताणें आपणाचो अनुभव ह्या सुवातेर दाखोव केलो आनी उपरांत 1000 वर्सांनी दोनया जेजू क्रिस्तान कितें म्हटलें तेंय आमकां ह्या सुवातेर वाचूंक मेळ्ळें. मॅथ्यूवाचें शुभ वर्तमान 23 आविसर आनी 37 वळ. जेरुजाल्या जेरुजाल्या, तूं बाकनाराक जिवेशी मारताय आनी तुजे थंय धाडलोल्यांक फातरायताय. कोंबी आपल्या पाकट्या खाला आपल्या पिलांक एकठांय करता तशें कितले फावटी म्हूण तुज्या पुतांक एकठांय हांवें केलें ना, पूण तें तुमकां नाका जालें. मोगा इश्टानो, दोनी देव आमकां ताच्या पाकट्या खाला लिपोवंक पळयता. पूण आयज मनीस संवसाराची येवजण घेवन आसा. सैतानाची खुशी तो करता. ताका देवाच्या आसण्या मुखार येवपाक नाका. तो आयज देवाक पळयना कारण ताजें काळीज आनी मन गोरवान भरलेलें आसा. त्याच पासत आतां आमी 17व्या स्तोत्राची 9 ते 12 वळी पळोवया. म्हज्या आंगार पडलेल्यांच्या आतांतलो म्हाका निवार. म्हजो घात घेवंक म्हज्या दुस्मनाची म्हाका वेडो घातला तांच्या पासून तूं म्हाका राख. तांचीं काळजां दारूण जाल्यांत, तांचीं काळजां गोरवान भरल्यांत. हें पळय म्हज्या आंगार ते येतात.
म्हाका वेडो घालतात. म्हाका दोरणेर आपटूंक ते दीस रात पळयतात. मोगाळ भाव भयणीनो, खरेंच दाविदान हें स्तोत्र आपल्या अनुभवांतल्यान बरयलें. आनी दुस्मान ताच्या आंगार कशे आयले हेंच तो मागण्या वरवीं सोरेस्पर देवाक आपणाचे मागणे कळीत करता. आयज आमच्या विरुद्ध हो सगळो संवसार आसतलो, पूण आमी भिवची गरज ना. कारण संवसार आमचो जीव काडूंक शकता, पूण आमच्या आत्म्याचो घात करूंक तांच्यान जायना. कारण तो अधिकार देवान तांकां दिवंक ना. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या सुवातेर आमी स्तोत्रांतली आनी एक वळ वाचुया. 62वें स्तोत्र 8 ते 11 वळी आतां आमी पळोवया. आनी हातूंत कितें बरयलां तें आतां आमी पळोवया. लोकांनो, सोरेस्पराचेर भावार्थ दवरात. आपणाचें मन ताच्या मुखार खाली करात. देव आमचो आसरो जावन आसा. मनीस फकत वाफ जावन आसा. जुलूम करतल्यांक भिवू नाकात. ग्रेसकाय वाडली तरी तिचेर भावार्थ दवरूं नाकात. मोगाळ भाव भयणीनो, दाविदाचो खऱ्या आनी जिवंत देवाचेर सारको विस्वास आसलो. तो सदांच दुनिया देवाचेर आपणाचो विस्वास दवरतालो. तर मोगा इश्टानो, 17व्या स्तोत्राच्या 13 ते 15 वळींनी आतां आमी पळोवया. हातूंत कितें बरयलां तें आमी लक्षांत दवरुया. ये सोरेस्परा, उठ, ताजेशी झूज. तुजे तलवारीन वायट लोकां पासून म्हजो जीव साल्वार कर. हे सोरेस्परा, असल्या लोकां पासून तुज्या हातांनी तूं म्हजी सुटका कर. ते आपणेन एकठांय केल्ली ग्रेसकाय आपल्या भुरग्यां पासत एकठांय करून दवरतात. हांव तर धर्मीक असो जावन आसा, आनी जेन्ना हांव उठ्ठां तेन्ना म्हाका तुजें दर्शन मेळुनी आनी हांव खुशाल जावनी. जेन्ना आमी देवाच्या वाटेन उबे आसता तेन्ना आमकां दुस्मानाक तोंड दिवचें पडटा. पूण दावीद ह्या गजालीक भियेना. कारण जाकोबाचो देव आपलो आसरो आसा हें ताका खबर आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या सुवातेर दाविदान जें कितें म्हटलां तें म्हत्वाचें अशें जावन आसा. इश्टानो, जेन्ना आमी आमच्या सोर भोंवतणी नदर मारतात तेन्ना आमकां दिसून येता की चडशे लोक सोरेस्पराचें सूख भोगोवंक पळयतात. तांचे पासत पयसोच वो देव असो जावन आसा. घर बांदप, भुरग्यांक जल्माक हाडप, तांकां वाडोवप आनी तांच्या नांवाचेर जायती ग्रेसकाय सांबाळून दवरप होच तांचो आयज देव जाल्लो आसा. संवसारांत मनीस फकत ग्रेसकाय एकठांय करता, पूण मनशाक खबर ना आपणाचो एक दीस शेवट जातलो. आपणाक एक दीस देवाच्या मुखार उबो रावचो पडटलो. पूण दावीद हें सगळें जाणा आसलो. दाविदाच्या जिवितांत जें कितें येवचें आसा तेंय तो जाणा आसलो. त्याच पासत दावीद देवाची भिरांत धरता आनी देवाक तो मान आनी मोहिमा दिता. इश्टानो, दावीद देवाक सदांच आर्गां दिता. ताचें जिवीत देवाचेरूच पातयेवन आसलें. तो खूद देवाचेर पातयेवन आपणाचें जिवीत चारतालो. दुखान त्रासान देवाचेरूच पातयेवन तो रावतालो. आनी हेंच ताणें आपल्या जिवितांत शिकलेलें आसलें. देवाचें उतर शिकप म्हणजे कितलें भाग. आपणाच्या जिविताक तें लावन घेवप म्हणजे कितलो संतोश. दाविदान जेन्ना देवाची स्तुती केली तेन्ना तो सावलाच्या भिरांतेन आसलो. आनी ताची ही स्तुती स्तोत्राच्या रुपान 18व्या स्तोत्रांत आमकां पळोवंक मेळटा. ह्या 18व्या स्तोत्राचें शिकप करच्या पयलीं कांय म्हत्वाच्यो गजाली हांव तुमच्या मुखार दाखोळ करूंक पळयतां. हें स्तोत्र आमकां दाविदाचें जिवीत दाखोळ करता. हातूंत देवान ताका दिल्ली सुटका म्हणजे ताजी केल्ली सुटका आनी ताका मेवलेलें जैत हें दिसूंक लागता. ताणें देवाचेर केल्लो मोगूय आमकां हातूंत दिश्टी पडटा. दावीद राजा जावचे पयलीं सावलान ताका बरेंच दूख दिल्लें आसलें. ताजो ताणें पाटलाग केल्लो आसलो. इतलेंच न्हय तर
दाविदाच्या पुतापासून ताका पळून वयचें पडलें, कारण आबशालोम हो दाविदाचो पूत ताच्या विरुद्ध जाल्लो आसलो. दाविदाच्या जिवितांत एकूच खंयचें दूख आसलें अशें न्हय. साबार गजाली ताच्या जिवितांत आसल्यो, साबार तरेचें दूख ताच्या जिवितांत आसलें. पूण जें दूख ताच्या जिवितांत आसलें त्या दुखा वरवीं तो भियेलो ना. देवाक मान आनी मोहिमा दिवची ताणें साणूक ना. देवाच्या उतरा प्रमाणें तो जियेत रावलो आनी त्याच वरवीं देवान जें कितें ताच्या जिवितांत करूंक जाय आसलें तेंच केलें. मोगा बावळांनो, ह्याय स्तोत्रांत दुनिया जेजू क्रिस्ता संबंदीत जायत्यो गजाली आमकां पळोवंक मेळटा. कांय लोकांक अशें दिसता की पोरण्या करणांत मोगूच ना, पूण तें सोत न्हय. तर आतां 18व्या स्तोत्राची सुरवात कशी जाता हें पळोवया. 18वें स्तोत्र आनी पयली वळ. हे सर्वेस्परा, म्हज्या बळा, हांव तुजेर मोग करतां. मोगाळ बावळांनो, तुमी केन्ना तरी अशें सांगलां वो अशें म्हटलां की दुनिया देवा, हांव तुजेर मोग करतां म्हूण? इश्टानो, आमी ताचो मोग करतात कारण ताणें पयलीं आमचो मोग केलो देखून. ताणें आमचें पसत तारणाचें देर उदकें केलें, आमकां थारोवन फाव केलें. तो आमकां राखता, आमचो सांबाळ करता आनी आमचेर नदर दवरून तो आसा. 18वें स्तोत्र आनी ताची दुसरी वळ आतां आमी वाचुया. सोरेस्पोर, म्हजें खोडप, म्हजो कोट आनी म्हजो सोडवंडार, तो म्हजो आसरो. दाविदान आपणाची राखण, आपणाचो सांबाळ करणाऱ्या देवाक कितलीं नांवां दिल्लीं आसा हें पळयात. पोरण्या करणांत जर कोण आपणाच्या दुस्माना पासून आपली राखण जावची म्हूण वेदिशी येवन तिका घोट धरून रावल्यार ताची राखण जाताली. तर इश्टानो, दोनी जेजू क्रिस्त हो आमचो खरो वेदी जावन आसा. ताजेशी आयल्यार केदींच मरण आसचें ना आनी तोच आमचो सोडवंडार जावंक पावता. जर मनशाच्या जिवितांत मरण आयलें तर तें सासणाच्या सासणांक ताका मरण आसता. पूण दोनी जेजू क्रिस्ता वरवीं जर आमी ताजे पूत आनी धुवो जाले तर आमच्या जिवितांत केदींच मरण आसचें ना. जसो दोनी जेजू क्रिस्त मरणांतल्यान पुनर्जीवन जालो, त्याच प्रमाणें आमी पुनर्जीवन जावंक पावतले. आमकां मोहिमेवंत कूड मेवतली. पूण हें केन्ना? जेन्ना दोनी जेजू क्रिस्त आमकां ह्या संवसारांतल्यान व्हरूंक येतलो तेन्ना 1000 वर्सां आमी ताच्या सांगाता आसतले आनी आमी ताच्या सांगाता राज करतले. तांच्या जिवितांत केदींच रडणें दूख आसचें ना. मोगाळ बावळांनो, देव आमचो किल्लो जावन आसा. तो आमचें दाल जावन आसा. तो आमचें बळ जावन आसा. ताच्या थंय आमकां कसलीच भिरांत ना. दाविदाची आनी सोरेस्पर देवाची सोयरीगोत कितली लागशिल्ली आसा हेंच आमकां दाविदान ह्या सुवातेर बरोवन दाखोळ केल्लें आसा. मुखार दावीद कितें म्हणटा तें पळोवया. 3री आनी 4थी वळ. जेन्ना हांव सोरेस्पराक उलो मारतां तेन्ना तो म्हजी राखण करता. दुस्माना पासून तो ताजो सांबाळ करता. दाविदाचेर मरण आयलें तरी ताणें आपणाचो वावर सोरेस्पराचेर दवरूंक विसरलो ना. दावीद सदांच देवाचेरूच पातयेवन रावलो आनी मंदिरांतल्यान ताज्या उल्याक ताणें कान दिलो. दावीद 7व्या वळीन कितें म्हणटा तें पळोवया. त्या वेळार तो म्हणटा, पृथ्वी आल्ली आनी कांपूंक लागली. पर्वतांच्यो बुन्यादी आलोंक लागल्यो, कारण तो रागाभरीत जाल्लो आसलो. मोगा इश्टानो, सोरेस्पर देवाक पातकी मनशाचो संताप येता. पातकी मनशा पासत ताणें आपलो एकलोच मोगाचो पूत दिवन पर्यान जर ते पातकान जियेतात तर तांचो नाश आसतलोच. पूण जाणीं आपणाचें पातक वळखून घेतलां, दुनिया जेजू क्रिस्ताक आपणाचो सोडवंडार म्हूण मानून घेतला, तांचोच तो मोग करता. 18व्या स्तोत्राच्या 8 ते 11 वळींनी आमकां कितें दिसता हें आतां आमी पळोवया. ताच्या नाकाच्या पुडयेंतल्यान दोंगर भायर सरतालो आनी ताच्या तोंडांतल्यान
खोर उजो भायर सरो. मोळो बागोवन तो सोकला देंवलो आनी ताज्या पांयां तोळा काळे कुट्ट कूप आसलें. एका कोरुबाचेर बसून वाऱ्याच्या पाकोट्याचेर तो उबो आसलो आनी ताणें दाट कुपाचो तोंबू केलो. मोगाळ बाबड्यानो, जेन्ना दोनी जेजू क्रिस्त कुर्साचेर मेलो तेन्ना देनपारच्या वेळार सगळ्या पृथ्वीचेर काळोख पडलो. हें सगळें कोणें केलें? स्तोत्र मुखार सांगता, ताणें वयल्यान आपले हात लांब करून म्हाका धरलो आनी व्हड उदकांतल्यान ताणें म्हाका भायर काडलो. म्हज्या दुस्मनाच्या चोपक्यांतल्यान ताणें म्हाका साल्वार केलो. आयज सैतानाचेर जैत व्हरच्या पसत आमी दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं सोरेस्पर देवाशी येवंक जाय. मॅथ्यूवाचें शुभ वर्तमान 28 आविसर आनी 20 वळीन कितें बरयल्लें आसा? आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्यात तितल्योय तांकां शिकयात. सगळ्या संवसाराक म्हजें सीस करात आनी सदांकाल संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसां. मोगा बाबड्यानो, आदारा पसत खंयच्याय मनशाचेर आमकां पातयेवन रावची गरज ना. सोरेस्पर देवाचेरूच आमी पातयेवन रावल्यात चड बरें. मोगा इश्टानो, आमी सदांच देवाचेर पातयेवन रावंक जाय. स्तोत्र बरोवपी देवाचो अनुभव घेता आनी त्याच वरवीं हो अनुभव तो आमकां बरोवन दाखोळ करता. आयज आमचो अनुभव कितें आसूंक येता? जर आमी आयज दुखांतल्यान वेता, त्रासांतल्यान वेता आनी आमच्या जिवितांत कांयच बरें पडना, तो आयजूच आमचें जिवीत आमी दोनया जेजू क्रिस्ता मुखार उक्तें करूंक जाय. आमच्या काळजाची जट्टी आमी घेवंक दिवंक जाय. आमच्या काळजाची तपासणी आमी ताका करून दिवंक जाय. मोगाळ बाबड्यानो, ह्या सुवातेर आमकां आनीक थोड्यो वळी पळोवंक जाय, त्यो म्हणजे 19व्या स्तोत्राच्यो. तर मोगाळ बाबड्यानो, 19व्या स्तोत्राचें शिकप करच्या आदीं ह्या स्तोत्राची वळख आमी करून घेवया. ह्या स्तोत्राचे कांय वांटे आमी करुया. 1 ते 6 वळींनी देवाच्या पासत एल ह्या शब्दाचो उपेग केल्लो आसा. ह्या शब्दाचो अर्थ जावन आसा बळवंत, उत्पन्न करणारो, सोर पदवेदार, एलुहीम असो जावंक पावता. एक रोसनार जावन हें ताचें नांव जावन आसा. सोरेस्पर देवाचे कायदे पूर्ण जावन आयज ताच्या नांवा पासत आमी ह्या संवसारांत जिवंक जाय. देवाचें नांव व्हड जावन आसा, ताकाच मोहिमा आनी वाखाणणी जावन आसा. मोगाळ बाबड्यानो, फुडल्या कार्यावळीन आमी ह्या स्तोत्राचें शिकप करतले. हें स्तोत्र खूब म्हत्वाचें जावन आसा. ताणें कितें केलें आनी ह्या स्तोत्रा वरवीं देव आमकां कितें शिकयता हेंच आमकां पळोवंक जाय. आमकां जाय तें शिकप आसा, पूण आमकां वेळ तितलो मेळना. तरी पूण जसो आमकां वेळ मेळटा त्या प्रमाणें आमी ह्या पुस्तकाचें शिकप करतले. तर मोगाळ बाबड्यानो, हांव जाणा जसो दावीद जायत्या दुखांतल्यान त्रासांतल्यान गेलो तशें तुमी जायत्या दुखांतल्यान आनी त्रासांतल्यान वेता. पूण देव तुमकां साणिना, सोडिना, आपणाचो मोग दिल्या बगर तो रावना. तर इश्टानो, आयज तुमच्या मनांत कसले प्रस्न आसात आनी देवान आयज तुमकां कसलो आशिर्वाद दिलो आनी हें स्तोत्राचें पुस्तक तुमकां कशें लागता आयजूच चीट बरयात आनी कळयात. तर मोगाळ बाबड्यानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.